आज 80व्या भारत स्वातंत्र्य दिनाच्यो सबंद गोंयकार आणि देशातल्या समस्त सगळ्या नागरिकांक हार्दिक शुभेच्छा दिता। आज आमच्या देशाक आमी 80वो वर्धापन दिन स्वातंत्र्य दिन आमी साजरो करतात आणि त्या निमित्तान आमचे प्रधानमंत्री लाल किल्ल्या वयल्यान तांच्यांनी आज सगळ्यांक हाक मारली की विकसित भारत 2047 हे करपाक सगळ्यांनी आपापलो हातभार लावचो आणि त्यामुळे त्या हातूंतल्यान 2047 जेन्ना 100वें झेंडो फडकयतले भारत स्वातंत्र्याचो अशा वेळाचेर आमी सगळ्यांनी मिळून आपले स्वताचे थोडे तरी कितें कंट्रिब्युशन आसा ही भावना निर्माण करपाक जाय आणि त्यामुळे तेजे भितर नशामुक्त आसत किंवा आपण एखादें बरें कार्य कितें तरी केलें शिक्को बरो शिकलो आसत आमी आपण एखादें बरें कार्य केलें एखादें बरें एक झाड लायलें एनवायरमेंट सेव करपाक अशा पद्दतीची भावना प्रत्येकान निर्माण करची आणि आमी ज्या तरेन आज फुडें वचत आसात भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक लागून फुडें फुडें अग्रणीय आसा आणि त्यामुळे त्याचे जर आज आम्ही पळयलें आसत कारण भारत देश एक वेळाचेर आमी पळयताले की आमचो 11व्या नंबरार जातले आज आमी 4थ्या नंबरार आयले आणि त्यामुळे ज्या तरेची वाटचाल देश करत आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसतलो ह्या देशा भितर प्रत्येक कनेक्टिविटी आसतली रस्त्याची कनेक्टिविटी आसतली एअर कनेक्टिविटी आसतली रेल कनेक्टिविटी आसतली या सगळ्या तरेन सी कनेक्टिविटी या सगळ्या हातूंतल्यान भारत देश फुडें फुडें वचत आसा आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमकां खूब अभिमान आसा की आमी ह्या देशाचे नागरीक आसात। आमी दोनूय गोष्टी पळयल्या आज जे नवे भुरगे जे आसात तेंच्यांनी केवळ डेव्हलप भारत पळयता हाच्या पयलीं आमी कशा पद्दतीन म्हणजे आमी 19th सेंच्युरीन ज्यांच्यांनी जल्म जालो तेंच्यांनी दोनूय गोष्टी पळयल्ल्यो आसा म्हणजे आज एक वेळ आसतालो की एखादो महामारी जेन्ना येता त्या वेळाचेर भारत देशान ते वखदां मागीर येतालीं वॅक्सिनां पूण आमी कोरोनाचो काळ पळयलो कोरोना येतकच ज्या तरेन 9 म्हयने भितर वॅक्सीन तयार केलें आमकां दवरलें अशें न्ही तर ते भायले बाकीच्या देशांक जे गरीब देश आसात तांकां दिवपाचें काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा आनी त्यामुळे जे एकच लक्ष आसा की भारत देश हो फुडें वचचो भारत देश नंबर 1 जावचो आनी त्यामुळे ती भावना सगळ्या भितर जागृत जावपाक जाय म्हणून तांच्यांनी ठरयलें की हर घर तिरंगा तिरंगा यात्रा अश्यो विविध अश्यो संकल्पना तांच्यांनी दवरल्यो जेणे करून प्रत्येकाक देशा भितरली अभिमान जो आसा आपलो म्हजो देश ही भावना आसूं जाय आणि म्हणून हांव आजच्या दिसा सगळ्या युवक जे आसा तांकां एक मॅसेज दिता कारण तांच्यांनी म्हाका याद जाता की जंतर मंतराचेर जेन्ना आंदोलन जालें आनी तें आंदोलन कोणे तरी पॉलिटिकल पार्टीनी भितर भुरग्यांक थोड्यांक हें केलें कारण आनी नरेंद्र मोदीचेर नाका तें उलोवप केलें तेच्या आई वयल्यान नाका ते गोश्टी उलयले सगळ्यांक दिसतालें की तेंचेर भुरग्यांचेर एक्शन जातली पूण नरेंद्र मोदीजीन म्हणलें की ना ते भुरगे जे आसात ते भुरग्या बसात ते म्हज्या देशाचे भुरगे आसात आणि त्यामुळे हेच भुरगे फुडें हो देश फुडें व्हरपाक तेंची गरज आसा ताणें म्हणलें एकाय भुरग्याचेर एक्शन घेवं नाका जेणे कितें म्हटलें आसत आपल्याक कारण त्या भुरग्याक ताका कळून आसत ताणें उलयलें आसतलें पण त्या भुरग्यांचेर एक्शन घेवं नाका ही भावना दवरली आनी म्हणून हांव सगळ्या भुरग्यांक खास करून सांगपाक सोदतां की भुरगीं जीं आसात ही आमची फ्युचर आसा हो देश हीच भुरगीं चलयतलीं हीच भुरगीं कोण तरी आमदार जातले खासदार जातलीं मुख्यमंत्री जातलीं कोण तरी प्रधानमंत्री जातलीं कोण तरी आपापल्या प्रोफेशनान फुडें वतलीं आणि त्यामुळे तांच्यांनी मिसगायड जावं जायना तांच्यांनी बरें शिक्षण घेवपाक जाय आणि देश भावना मना भितर दवरूं जाय आणि आमी सगळे एक आसात ही भावना खास करून भुरग्यांनी मनान दवरची व त्या धर्माचो त्या जातीचो हें आमी तकलेन दवरचें न्ही आमी जेन्ना भुरगे शाळेंत शिकताले आमकां कोणाची जातूय खबर नासताली आनी कोणाचो धर्मय खबर नासलो आमी सगळे स्टुडंट वांगडा सगळे आनी म्हणून तर शाळे भितर तेन्ना जी संकल्पना जाली ड्रेस युनिफॉर्म हो युनिफॉर्म कित्याक तर आमी सगळे एक आसात तांकां युनिफॉर्म आमी आसात ह्या भुरग्यान वेगळे कपडे घाले तो श्रीमंत तो गरीब ही भावना आसनासली आणि त्यामुळे ती भावना जागृत धरून आमी जेन्ना 100 वर्सांची वाटचाल फुडें करतात तेन्ना ही भावना आमच्या भितर डेव्हलप जावं जाय आणि तीच खऱ्या अर्थान हें हांव म्हाका दिसता की देश फुडें व्हरपाक बरें पडटलें आणि त्यामुळे हांव परत एकदां भारत स्वातंत्र्य दिनाच्यो 80व्याच्यो हांव सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की आमचो देश खरोखरच फुडें वचचो आमचें गोंय फुडें वचचें आनी हें पळोवपाक आज जीं भुरगीं आसात ती सगळीं फुडें वचचीं सगळ्यांक धन्यवाद ते बरें तुम्ही नॉमिनेशन फायल केलें प्रेसिडेंट म्हणून ऑलिंपिक एसोसिएशन तुम्ही कितें सांगूंक शकता आज हांवें ऑलिंपिक को ऑलिंपिक असोसिएशनच्या अध्यक्षपदाचें नॉमिनेशन फायल केलें आनी काल आमी सगळेच जाण आमचे वेगवेगळे 30 असोसिएशन जे आसा त्या सगळ्यांचो पूर्णपणे पाठिंबो की सगळ्यांचें म्हणलें की एक मतान आमी सगळे जाण नॉमिनेशन तुजें फायल करुया म्हणून तांच्यांनी काल सांगलें आनी आज हांवें हाका नॉमिनेशन फायल केलें म्हजें असोसिएशन जें आसा तें जुडो असोसिएशनच्या माध्यमांतल्यान हांव ह्या ऑलिंपिक असोसिएशनाक आयिल्लो आसा
आनी ताका लागून हांव सगळ्यान पयलीं तांकांय सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तांच्यांनी म्हजेर विश्वास दवरलो आनी म्हाका ह्या हाचेर नॉमिनेशन फायल करपाक आज दिल्लें आसा. आमचे रिटर्निंग ऑफिसर एडवोकेट विठ्ठल नायक हांच्या समोर तो म्हजो अर्ज सुपूर्द केला. आतां बाकीचो इलेक्शन प्रोसेस हो सुरू जातलो, ताचें व्हेरिफिकेशन आसा, स्क्रुटिनी आसतली आनी मागीर 25 तारीख तें इलेक्शन आनी डिक्लेरेशन आसतलें आनी त्यामुळे आज हांवें म्हजें नॉमिनेशन फायल केलें. आज पयलो दीस तरी आज नॉमिनेशन फायल करता. एकच दीस सकाळी आतां सकाळी 10 ते सांजची 4 पर्यंत नॉमिनेशन टायम आसा आनी फाल्यां स्क्रुटिनी आनी नंतर लिस्ट ऑफ डिक्लेअर जातलें आनी 25 तारीख मागीर डिक्लेअर जातलें. अशें पोस्ट Association रोल कितें? असोसिएशनाचो कारण जितले जी आमची असोसिएशन वेगवेगळी आसात, 30 वेगवेगळे असोसिएशन आसात, त्यांच्या भितर आमी तांचो जे ऑलिंपिकाक आमची भुरगीं मॅक्झिमम कशा पद्दतीन फुडें वतली, त्या स्पोर्ट्साक आमी कशा पद्दतीन फुडें वतले सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आसत आनी त्यामुळे ताचो एक रोल तसो, कारण प्रत्येक जाण आपलें असोसिएशन फुडें व्हरपाक लागून कार्यरत आसा. ह्या सगळ्यांचो एकत्रपणान म्हणून हें ऑलिंपीक असोसिएशन जें आसा तेजे 13 मेंबर आसात वेगवेगळे, ताचे भितर अध्यक्ष, सेक्रेटरी, खजिनदार आनी मागीर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मेंबर्स असो ते सगळे. पण काम करता आसतना सगळे एकमतान आनी सगळे मिळून आमी हें असोसिएशन फुडें व्हरपाक लागून आमी प्रयत्न करत आसतले. आमचे भाऊ श्रीपाद भाऊ नायक हे ह्या असोसिएशनाचे 2दा अध्यक्ष जाले. ताचे पयलीं आमचे सुभाष भाऊ शिरोडकर आशिल्ले आनी त्यामुळे तांच्यांनी जी परंपरा फुडें व्हेल्या ती फुडें व्हरपाचें काम म्हाका ह्या माध्यमांतल्यान करपाक पडलें. नॅशनल गेम्स फुडें आसा सो तेजे म्हणून ताका हे सगळ्यान म्हणून त्याच्या सगळ्यात म्हत्वाचें आसा, कारण येणाऱ्या 2030 नॅशनल गेम्स आनी 2036 ऑलिंपीक गेम आनी त्यामुळे ताचो आमचे ह्या सगळ्या असोसिएशनचो व्हेरी इम्पॉर्टंट ताचे भितर रोल आसा. कारण आमची भुरगीं ताच्या भितर पावूं जाय, प्लस आमचोय प्रयत्न आसलो की थंयच्यान एक तरी गेम ही आमच्या गोंया भितर जर आयली आसत जाल्यार दॅट इज बिगेस्ट अचिवमेंट हें आमकां जातलें. आनी तातूंतल्यान वेगवेगळे विशय आसात, त्यामुळे येणाऱ्या हातूंतल्यान एकदां डिक्लेरेशन जावनी मागीर त्या नंतर बाकीचे विशय डेफिनेटली आमी तुमच्या समोर दवरता. आनी सगळ्यांत पयलीं मिडियाक हांव धन्यवाद दिता, कारण म्हाकाच खबर नासली की हांव अध्यक्ष, पण मिडियान बऱ्या तरेन पब्लिसिटी जी आसली ती खऱ्या अर्थान मिडियान केली. इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसत, प्रिंट मिडिया आसत, आनी ताका लागून हांव सगळ्या मिडियाचे मना पासून धन्यवाद दिता. कारण म्हज्या पयलीं पिढ्याक कळ्ळें की हांव अध्यक्ष जावपाक शकता म्हणून, आनी त्यामुळे मिडियाक हांव सगळ्यांक धन्यवाद दिवपाक शकता. सर कितक्या वर्साचो टायम पिरियड आसता? हीज पिरियड ऑफ 4 इयर्स. सर कमिटीन कोण लेडीज मेंबर आसतले? 3 कारण आता 30% अशें पडटा, ती 3 लेडीज मेंबर आसा त्या दिवसाक. कारण बेजिकली आतां आमची बॉक्स हें आसा वेटलिफ्टिंगची अध्यक्षाच आमची महिला आसा. शूटिंग असोसिएशन त्याची अध्यक्षाच महिला आसा, त्यामुळे महिलाय स्वताय कबड्डी असोसिएशन आसा त्यो महिला आसा आनी ऑलमोस्ट बऱ्योच महिला लीड करतात ते असोसिएशन आनी त्यामुळे महिलांचे रिप्रेझेंटेटीव कितके ऑलिंपिक एसोसिएशन आसा ती? 30 आसात टोटल. पण ते 30 आहा, पण तिगांचे विचार वेगळे वेगळे आसता. तर तुमचो प्रयत्न कितें आसतले तांच्या सगळ्यांचे? म्हाका सगळ्यांक एक बरें दिसलें, कारण काल सगळ्यांचे जेन्ना एकमत जालें, कारण हांव पयरूच आयला आनी त्यामुळे म्हजे कडेन उलोवणी तांची चालू आशिल्ली, पण काल सगळेच जाण आयले आनी सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें की आमी एकमतान सगळें काम करुया आनी युनॅनिमसली सगळ्यांनी म्हटलें की आनीक अध्यक्षपद जें आसा ताका आनी आमी इलेक्शन करप ना, सगळे तुज्या नांवाक आमी पाठिंबो दिता, पण इलेक्शन प्रोसेस जो आसा तो करचो पडटा, दॅट हॅज टू बी हें. पण सगळे एकमतान करूं जाय आनी सगळ्यांक बरोबर फुडें घेवन वचूं जाय. तुमकां कितें दिसतालें की नॅशनल गेम्स जालो तेन्ना आमकां जायते डिफरन्सीस दिसलेले, ते खातीर एकदम कशें आसा की सगळ्यांक, कारण आमी एकटो कोण कांय करपाक शकना, प्रत्येकाचें डेडिकेशन आसा, प्रत्येकान आपापलें असोसिएशन फुडें व्हरपाक लागून, कारण सरकारा कडल्यान सगळेच पयशे मेळना, पण ते फुडें व्हरपाक आपले स्वताचे पयशे कश्ट घालचे पडटा आनी त्यामुळे प्रत्येकाचें कंट्रिब्युशन आसा, त्यामुळे सगळ्यांक तितलो स्कोप दिवं जाय आनी तितलोच तांचो प्रत्येकाचो सन्मान आसूं जाय. 13 जाणांची कमिटी जरी आसली आनी बाकीचे असोसिएशन भितर रिप्रेझेंट नासले जाल्यार प्रत्येकाक तितलो स्कोप आसा. येणाऱ्या दिसांनी भरपूर गोश्टी आमकां ह्या ऑलिंपीक असोसिएशनच्या माध्यमांतल्यान करपाचे आसा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता 30 जाण खंय ना खंय तरी एकोमोडेट करचे पडटले, एडिशनलूय लोक आमकां लागतले आनी त्यामुळे सगळ्यांक फुडें व्हरूं जाय, सगळ्यांक घेवन फुडें वचूं जाय आनी एक नांव उरूं जाय की आमचें असोसिएशन गोंया भितर ऑलिंपीक असोसिएशनाच्या माध्यमांतल्यान सगळेच जाण आपापल्या क्षेत्रांत बरें कार्य करतात. तांकांय प्रत्येकाचो एम कितें आसता की गोंयचे भुरगीं आपल्या खेळा भितर तेंच्यांनी नावलौकीक मेळोवचें, गोंयानूय मेळोवचें आनी देशान मेळोवचें आनी जगान मेळोवचें, ही प्रत्येकाचो उद्देश आसा.
त्या निमित्तान सगळे जाण प्रयत्न करतात. सेंट्रलाचो कितलो सपोर्ट आसतलो फायनान्शियली बोर्ड? आता कितें आसा, आजूच हांवें नॉमिनेशन फायल केलें आनी त्या नंतर बाकीचे गोश्टी ज्यो आसात सेंट्रलाचो आमकां कशी मदत करपाक मेळटली ह्या सगळ्या गोश्टीचे आमी पूर्णपणे ताचेर हें करतले. कारण एक आसा की आमची ऑल इंडिया प्रेसिडेंट जी आसा ती टी उशा आसा, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट आसा, आनी त्यामुळे ताच्या भितर आसात किंवा आमकां स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, कारण आमचे प्रधानमंत्रीचो एम आसा की भुरग्यांचो इनवॉल्वमेंट करूं जाय आनी त्यामुळे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्या मनसुखभाई मांडविया जे आसात आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर स्पोर्ट्स, ते बरे तातूंतल्यान पॉझिटीव आसात आनी म्हाका दिसता आमी ह्या हातूंतल्यान आमकां हें फुडें व्हरपाक एक बरो. आनी सरकाराचें जें माय भारत म्हणून जें आसा ताचो गव्हर्निंग बॉडी जी आसा ताचो ऑल इंडिया गव्हर्निंग बॉडीचो एज अ मेंबर ऑफ पार्लिमेंट हांव ताका रिप्रेझेंट करता फ्रॉम द राज्यसभा, आनी तेजस्वी सूर्या जे आसात मेंबर ऑफ पार्लिमेंट लोकसभा, ही इज रिप्रेझेंटींग फ्रॉम द लोकसभा. सो ते इज अ पार्ट ऑफ ऑल दीस एक्टिविटीज आनी त्यामुळे हातूंतल्यान आमकां गोंय आनी केंद्र हातूंतल्यान एक समन्वय घेवन आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ह्या दृश्टीन पॉझिटीव आसात, आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर, आनी त्यामुळे एकट्याच्या कारण सरकाराचो सपोर्ट जर जाय आसत जाल्यार आमकां ह्या सगळ्यांचें पाठबळ आसचें पडटा आनी तें म्हाका दिसता पूर्णपणे पाठबळ आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, कारण आमी गोंयच्यानूच वयर वचचें पडटा, सडनली आमी वयल्यान सकयल येवं शकना. त्यामुळे लोकली तांचो सपोर्ट हो जायच आनी ताच्या बरोबर, कारण प्रत्येकाक दिसता की मुख्यमंत्र्याक दिसता की म्हज्या स्टेटींतलो भुरगो फुडें पावचो, आनी त्यामुळे केंद्र सरकाराक ती जितली कितें मदत जाय ती कितली मॅक्झिमम घेवपाक मेळटा ती आमी करूं जाय. पण एक कशाची प्रायोरिटी जी आसा म्हाका दिसता की आमच्या ऑलिंपीक असोसिएशनाक हें आसा, पण ऑलिंपीक असोसिएशन सुरवात म्हणटा ती बसपाक ऑफिस, आनी त्यामुळे तातूंतल्यान आमची सुरवात, बाकीचे गोश्टी हळूहळू करतली. थँक्यू वेरी मच. 13 पोस्टाचें नॉमिनेशन जातलें. ते सगळ्यांची अजून कोणें आनीक भरलेलें नको, पण वेदर 4 नंतर कळटलें की इट इज बाकीचे सगळे अनअपोज काय कितें तें सांजचें कळटलें. सो 4 लास्ट टायम आसा. म्हाका दिसता अजून पर्यंत बऱ्याच जाणांनी नॉमिनेशन भरलेलें आसा. कितले टोटल आयज बोल? 13. सर अपकमिंग ऑलिंपिक गोंयच्यान खुबशे पार्टिसिपंट जावचे म्हणून तुमचें कितें विजन आसतलें? म्हणून आमचें विजन एज अ ऑलिंपीक असोसिएशन म्हणून आमचें तें असोसिएशन स्ट्रॉंग कशें जातलें, इंडिपेंडंट कशें जातलें, कारण इट इज नॉट अ हें ह्या सगळ्याचें ऑर्गनायज करून एकटें म्हणजे ऑलिंपीक, पण बेजिकली काम करता आसतना प्रत्येक असोसिएशन आपापल्या पद्दतीन करता. तांकां घट करपाक जाय ग्रावंडार, तांच्या भितर मदत तांकां कितें जाय त्या संदर्भांतली पूर्णपणे पाठिंबो आनी भुरग्यां डेवलप करपाक लागून तांकां जें कितें करपाक जाय तें असोसिएशनाक आमी फाटल्यान रावन मदत करपाक जाय. थँक्यू वेरी मच. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.